आनी रवींद्र भवन हांच्या जोड पावलान आयोजीत केल्ल्या ह्या आयच्या कार्यशाळेक आमी जशें म्हणटा कोंकणी बरय, कोंकणी वाच, कोंकणी उलय. ह्या आयच्या कार्यशाळेक आमचे उपसंचालक बाब अनिल सामंत, वायस चेअरमॅन बाब चिमुलकार, आमचो चिमुलकार, रविराज च्यारी, तुमी सगळे जाण हो कार्यक्रम समेस्त गोंयकार पळयतले आनी गोंयकारांक कळपाक जाय की गोंय सरकारान आतां कोंकणींतल्यान म्हण किंवा राज्यभाशा कोंकणी आनी मराठींतल्यान दोनूय आपल्याक जाल्लो पत्रवेव्हार त्या त्या भाशेंतल्यान तांकां परत दिवपाक शकता, ना की ओन्ली इंग्लिशीन. लोकांचो गैरसमज आशिल्लो की फक्त इंग्लिशीन बरयल्यार सरकार आमकां पत्र परत धाडटलें, असो नासून जर तो मराठीन बरयलो किंवा कोंकणीन बरयलें जाल्यार सुद्दां सरकार ताच्या प्रश्नाची उत्तरांय तितूंतल्यान दिवपाक शकतलें. आयची ही सुरवात आसा. आमी पळयता की आमचे राज्यभाशा संचालनालय कोंकणी आनी मराठीच्या बाबतींत वेगवेगळे कार्यक्रम आयोजन करता. नवीन भुरग्यांनी जे ग्रॅज्युएशन्स करता ह्याय भुरग्यांनी आतां कोंकणी आमी जशें म्हणटा की बरोवपाक, टायप करपाक, वाचपाक हेजी प्रॅक्टीस करची, तेची गरज आज लॉंग रन आनी ज्या पद्दतीचें काम आमचें राज्यभाशा संचालनालय करपाक लागलां. आमी सेंटर ऑफ एक्सिलन्स हें ओपन करपाचें आसा आनी सेंटर ऑफ एक्सिलन्साच्या बरोबरूच आमी केंद्र सरकाराचो रिसर्च सेल म्हणजे सगळे डॉक्युमेंट कोंकणींतल्यान बरोवपाचे आनी कोंकणींतल्यान टायप करून किंवा ताजें डॉक्युमेंटेशन करपाचो हो प्रयोग सुरवात केला. इवन दो राज्यभाशा आनी लोक राज्यसभा आनी लोकसभा हांगासर सुद्दां कोंकणीचो ट्रान्सलेटर लागता, म्हणून म्हाका दिसता नवीन भुरग्यांनी ही कोंकणी कार्यशाळा शिकची. स्टाफ सिलेक्शनांतूय बी आतां कोंकणी कंपल्सरी जाल्ली आसा, कोंकणीचो पेपरूच आसता आनी कोंकणी पेपरांत जाका चड मार्क पडटा ताका फाटल्यान जर पळयत जाल्यार हांवें पळयलें की जो एक्चुअल म्हणजे बाकीच्या सब्जेक्टान कमी मार्क पडून कोंकणीन जर 10 पैकी 9 पडला जाल्यारूय तो वयर गेला. म्हणजे लोकांक आतां कोंकणीचें म्हत्व आनी राज्यभाशा कोंकणीचें म्हत्व हें कळपाक लागतलें, जेणे करून आमकां चडांत चड गोंयकार हो आमचो फुडें वयतलो आनी तो भाशे खातीर खंयसर कोणाचो विशय हो अडचो न्ही. म्हणजे भाशे म्हणूनच तर म्हाका आमच्या राज्यभाशा संचालनान सुरू केल्ली ही आयची कार्यशाळा ही सुरवात आसा. साखळे आनी परिसरांतले आसलेले आमचे LDC, UDC हाजेर इन फ्युचर आमकां टायपरायटरूय बी किंवा कॉम्प्युटरूय हो कोंकणींतल्यान लागतलो. So that it is not a Google translated Konkani, परत एकदां सांगता, it is a Devanagari Konkani. Google translated Konkani जर करूंक वचत जाल्यार ताचो अर्थाचो अनर्थ जातलो, म्हणून आमकां तो देवनागरींतल्यान टायपींग केली कोंकणी ही सगळ्या जाणांक शिकची पडटली. शिकात आनी ताका मदत आमच्या राज्यभाशा संचालनालय करतलें. परत एकदां हांव आयच्या ह्या कार्यशाळेक आसतना सगळ्यांचें अभिनंदन करता, आयोजकांचें अभिनंदन करता आनी तुमकां आयज गोकुळ अष्टमी, जन्माष्टमी, श्रीकृष्ण आज जन्माक आयलो तेजे हांव खूब खूब तुमकां सगळ्या जाणांक शुभेच्छा दिता. पुराय गोंयभर जन्माष्टमी खूब बऱ्या उमेदीन मनयता. हांव ताज्योय बी समेस्त गोंयकारांक आनी देशवासियांक गोकुळ अष्टमीच्यो शुभेच्छा दिता आनी म्हाजी दोन